आर्ट गॅलरी बनणार ना बरोबर जसे चेअरमॅन सरान सांगलें की जेन्ना कोविडा वेळार आमी खूब जाणां हांगा सगळ्यांक हेल्प केलो, डेप्युटी कलेक्टराक हेल्प केलो, मामलेदाराक केलो, हेल्थ सर्विसीस आमी हाडले हांगा, वॅक्सिनेशन सगळें हांगा जालें. म्हणजे आमचे रवींद्र भवन कमिटीन कोणाकूच केन्नाच ना म्हणूं ना. पण म्हाका दिसता आतां आमी तें केलें तें वायट केलें काय अशें आमकां भितरले भितर कित्याक आतां आमचे जे जे आमचे कलाकार जे आसात, बंधू आसात, तांकां खूब प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. आतां इतले जाणां आर्टिस्ट लोक आसात ते आवर्जून हांगा एक आपलें एक एक्झिबिशन करपाक सोदतात, बट वी आर अनेबल. आमचे कडेन जागो ना खंय करपाचें तें. तांकां फॉयर स्पेस दिवची पडटा, फाल्यां आनी खंय तरी आमकां एडजस्ट करचें पडटा. सो म्हाजी कळकळीची विनंती आसा की हो जागो जो कला आनी हेरिटेजाचो जो आसा तो आमकां दिवचो. सो रवींद्र भवनांनी फुल्ली आपलें काम करपाक सुरू करतले आमचे. हांव असो कलाकार म्हणून हांव ह्या गोश्टीचेर खूब नाराज आसलेलो. हांव वेळोवेळ हे गोश्टी आमच्या चेअरमॅना कडेन उलोवनूय जाल्लो. पण कशें आसा, आमी जेन्ना कलाकार जेन्ना पळयतात की एक आर्ट गॅलरी आमी दुसऱ्या कामा खातीर वापरता म्हणून, तेन्ना अडचणी जाताच. आमी प्रत्येक वेळी सरान आमच्या म्हणजे चेअरमॅन सरान प्रत्येक फावटी पत्रव्यवहार केलेलो आसा. आमी स्वता आमचे डेलिगेशन घेवन आमी मामलेदारा कडेन वचून बसलेले आसात. 2 का 3 फावटी आमी गेल्लेले आहात त्या खातीर. सर, आमी फक्त आश्वासनाचेर अजून पर्यंत आहा आनी हेच्या फुडें सुद्दां आमी अपेक्षा करता की जाता तितले बेगीन ह्या कलाकारांचेर जो अन्याय जाता तो दूर जातलो अशी हांव अपेक्षा बाळगता. हेच्या पलीकडे आनी हांव काय उलोवंक शकना. फक्त अपेक्षा करता हांव. धन्यवाद सर. येस सर.